थंय गोरवां मारतात ती मांस हाडटात आणि ते मांस हाडून हे बकऱ्याचे मांस म्हणून हांगा दुकानार विकले वता. लोकांक कांयच कळना हे बैलाचे मांस, ल्हान वासराचे काय बकऱ्याचे. आयज 4च्या दरम्यान इन्फॉर्मेशन येयलें की पोस्तवाडा होंडा हांगासर लक्ष्मीनगरान एक गोरवो हाडून दवरला आनी तो बकरे मारपी तेणे आपल्या भितर घरान दवरला आनी कालच्यान तो उपाशी आसा. मातशें तेका रेस्क्यू करपाक जाय म्हणून इन्फॉर्मेशन येयलें. त्या बरोबर इमिजिएटली हांवें वाळपय पुलीस स्टेशनाक कॉल केलो आनी थंय इन्फॉर्मेशन दिलें, कित्याक हांगा होंडा ओपीचेर तेंचो फोन चलना आनी लोकांक पब्लिकाक आमकां अजून नंबर दिवंक ना होंडा आउटपोस्टाचो. म्हणून वाळपय कॉल केलो. मागीर वाळपयच्यान हांगासलो ड्युटी ऑफिसर आसा हेड कॉन्स्टेबल, तेजो नंबर घेवन ताका इंटिमेशन दिलें. त्यानंतर पुलीस गेले त्या जाग्यार आनी तेंच्यांनी व्हेरीफाय केलें जाल्यार खरेंच एक बैल आसा पाडो आनी थंय बांदलेलो आसा आनी पळोवन आयले. त्या बरोबर हांव रोखडोच वेळ न काडटा हांव आउटपोस्टाचेर येयलो. हवालदाराक मेळ्ळें जाल्यार तो मागीर तेंच्यांनी तो जो मनीस आसा हेज्या कस्टडीन आसलेलो हो बैल तेका घेवन पुलीस हांगा येयल्ले आनी आपूण हाडला पोसपाक अशें म्हणपाक लागलो तेणें सांगलें. पूण ही सगळी बनावट असली. तेणें काल खंय सकाळी 9च्या दरम्यान हळदोणा म्हापसाच्यान हो जो एक पाडो आनी आनीक ल्हान म्हणजे जवळ जवळ 2-1.5 म्हयन्याची अशी टोटल 4 वासरां, बाकीची एक पाडे असे 3 असले ते सालेले थंय दवरलेले आनी एक हो तेज्या घरा. हे आतां पुलिसांनी सगळे अटॅच केल्ले आसा आनी हँडओव्हर आमच्या जय श्रीराम गोशाळेक दिल्ले आसा. हांवें रिटर्न कंप्लेन तेज्या अगेन्स्ट दिल्ली आसा. जो एक्यूज आसा तेजी चवकशी करपाची गरज आसा, कारण कांयच ट्रान्सपोर्ट सर्टिफिकेट नासली आनी तेणीच आपल्या स्वताच्याच रिक्षेन घालून काल हाडले. 5,000 दिवन खंय तेणी ही सगळी वासरां बी हाडली आनी मेल हाडलो अशें तो सांगता. पुलिसांनी हेजेर कडक चवकशी करपाची आसा आनी मुख्य म्हणजे होणा जे मार्केट आसा ह्यान पयलीं सुद्दां आमी हांकां बिचोले धरलेले की बिचोलच्यान थंय गोरवां मारतात ती मांस हाडटात आनी ते मांस हाडून हे बकऱ्याचे मांस म्हणून हांगा दुकानार विकले वता. लोकांक कांयच कळना हे बैलाचे मांस, ल्हान वासराचे काय बकऱ्याचे. आनी अशे लोकांची दिशाभूल जातात आनी लोक ते बकऱ्याचे मटण म्हणून खातात, कारण हे जे बकऱ्याचे हांगा मटण विकता तो म्हणटा आनी चिकनूय विकता. हे तेणे एडमीट केला आनी सगळ्यांक खबर आसा. पूण हेणे आतां ही जी वासरां हाडली, हो जो 6 म्हयन्याचो जो पाडो हाडलो, हो हाडून तो कितें करपाचो असलो हेजी चवकशी आमी डिटेल पुलिसांक करपाक लायल्या. पर्सनली PI साहेबा कडेन सगळे विशय उलयल्ले आसा आनी हेजेर डिटेल चवकशी जावन तांकां सगळ्यांक ताब्यान घेवची ही आमची मागणी.